21 मे 2025 पांडुरंग पाटील रिवण खुबशे लोक हांव पळयता दीसभर तांगेलो मनीस ते फुटबॉल भरीत आसतात. जातालें कितें पयलीं खूब मनीस आसताले आनी कोण ना कोण तातूंत भितर ती काम करपाक एक्सपर्ट आमचे कडेन आसताले. आतां अमेरिके भशेन जालां, प्रत्येक काम आपल्यान करपाची दीस आयिल्ले आसात. त्या खातीर आपल्यान थोडेंशें शिकपाकूय बी जाय. आमी फुटबॉल जेन्ना परतो परतो भरचो पडटा, बरें रायट जर पोजिशन केलो जाल्यार फुटबॉल केन्नाच भरचो पडना. म्हाजो फुटबॉल हांव 3-3, 4-4 वर्सां अजून भरलो ना, कित्याक तो रायट पोजिशनार दवरता. केन्नाय काळजोय पडलो ह्या 4 वर्सां भितर 1-2 पंप जळो म्हणून, पूण हांवें तेन्नाय तो परतो रायट पोजिशनार दवरलो. पूण जेन्ना न्हंयचेर बिचेर तुमी लायतात तेन्ना प्रत्येक वर्स पंप काडटा, उदक हालता, सो रायट पोजिशन दवरपा खातीर शक्यय बी जायना जायत. तो ताजेर हांवें रायट पोजिशन कशें आसा हाजेर एक व्हिडियो घातिल्लो. बट एनीवे आतां हांव तुमकां दुसरी एक सांगपाक सोदतां की सदांच एक नॉन रिटर्न वाल्यान बसोवपा जाय. नाजाल्यार रिटर्न जेन्ना उदक येता तेजो लोड येता उदकाची जिबलेचेर सकयल फुटबॉलाचे आनी फुटबॉलाची जिबली भायर सरता. सो नॉन रिटर्न वॉल आसता तो ऑनलायन नॉन रिटर्न वॉल बसोवचो. समज 2 इंची पायपलायन आसल्यार 2.5 इंचाचो बसोवचो. कारण नॉन रिटर्न तो काम करता, पूण जेन्ना फ्लो चालू आसा तेन्ना ती जी जिबली आसा ती डिस्टर्ब करता. सो 2.5 इंचाचो 2 इंचाची लायनी जर 2.5 बसयलो जाल्यार ती जिबली सामकी वेवस्थीत 2 इंच भितरल्यान सायज दिता. तुमी आज GI कसली फिटिंग्स घेतली जाल्यार पळयतले की 1 इंचा फिटिंग घेतली तर तुमी होजनी पळयलो तेजो बुराक भितर 1.5 इंचाचो आसता. हें सगळें आतां अशेंच जाल्लें आसा. सो आमी घेतना थोडेशे मातशे ओवरसायज पंपां वापरले पयलीं सुरवातेक तरी, स्टार्टिंगेक पंप स्टार्ट जाता थंयच्यान, जाल्यार फुडें मागीर बऱ्या पडटा प्रेशरा लागून. एनीवे आतां फुटबॉल भरपाचे खातीर ही सोपी सादी पद्दत आसा. 2 सॅडल पीस मारपाचे नॉन रिटर्न वाल्वाच्या दोनी सायडीक अशें, आनी त्या सॅडल पिसान असो वो वाल कॉक लावपाचो. जेन्ना फुटबॉलाक उदक ना अशें दिसलें आपल्याक, कितें सोडलां अशें दिसलें, हांव हें बिलीव करून चलतां की पंप पॅरलल, पंपाची पायपलायन भायर सरली ती पॅरलल आसा किंवा चडावाचेर गेल्ली आसा. सो पायपलायन उदकान भरिल्ली आसतली, फस्ट स्प्रिंकलर आसा तो पर्यंत तरी भरिल्ली आसतली. जाल्यार त्या पायपलायनीक जें उदक आसा तें हें कॉक जशें चालू केलें की तें हेवटेन ह्या सायडीन येता आनी ह्या सायडीन येवन तें पंपाच्या पायपलायनीक 5वेल्या पायपांक वता आनी वेवस्थीत भरपाक मेळटा. तें भरलें की मागीर परतो पंप स्टार्ट मारपाचो आनी हें कॉक मागीर बंद करून दवरपाचें. हें कॉक बंद केलें की उदक सकयल्यानूच वतलें आनी तुमकां जाय तेन्ना हें कॉक चालू करपाचें आनी उदक हे सायडीक घेवपाचें फुटबॉल भरपाक. ही सोपी आनी टॅक्निकल पद्दत पयलीं सावन केल्ली चालू, नवें कांयच ना हातूंत भितर. पूण आमचे खुबशे लोक आतां स्वता एग्रीकल्चर करपाक पडटकर तांकां ह्यो गोश्टी खबर नासतात आनी मागीर तांकांय बी ते लेबर सांगता पात्रांव वो पानी भरने में अर्द अर्द दीस तेंगेलो फक्त पानी पकडटा न्ही फुटबॉल आनी कितें हें आनी तें. हें कॉक चालू दवरपाचें, बंद करपाक गरज ना. पंप स्टार्ट जालो, उदक वचपाक लागलें फुडें लायनीक, मागीर बंद करपाचें. धन्यवाद.